देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा जेजू ओंपारीन आमचे लागीं उलयता. सर्गींच्या राजा विशांत आमकां तो गुटकळीत करूंक ही ओंपार आमकां तो सांगता. सर्गींचे राज अशें म्हणयत, एका शेतांत बीं ओंपलें, बरेंच बीं ओंपलें, पूण दुस्मान आयलो आनी तातूंत नेर ताणें ओंपलो म्हणून. आनी थंयसर वाडून येता आसतना ताका दिसलें नेर आयला. पूण हुमटून काडूंक गेल्यार बरें बीं पाड जाता, बरें बेळीं पाड जाता म्हणून लुवण्या वेळाक तो राखता. आनी थंयसर लुवण्या वेळार पेंड्यो बांदून उज्याक घाला म्हणटा. वय भाव भयणीनो, देवान सगळो संवसार रचतना सगळें बरेंच केलें, सगळें बऱ्याकच केलें आनी जेजू क्रिस्त जावन आसा तें बरें बी. आमी कोणीय बरीं बी न्ही बगर जेजू क्रिस्त मात्र तें दैवीक उतार मात्र बरें बी जावन आसा. आज आमी चिंतूंक पुरो ह्या संवसारांत कित्याक असलें वायट, कित्याक असली थंयसर वायट घडून आसा म्हणून आमच्या मतींत येवंक पुरो. पूण कितें सांगता म्हळ्यार देवान कोणायक वायट करून रचूंक ना. जरी एकल्या की देवान बरोसो करून रचलो, आद हांव क्रिस्तानाय बरेंच रचलें, पूण ताच्या त्या आत्मीक रितीच्या त्या निदे वरवीं ताका थंयसर पाताक घडलें आनी देवाच्या उतराच्या विरोध तो गेलो. तशेंच भाव भयणीनो, आमकांय रचतना देवान सारकें आसूं ताच्या स्वरुपायेचो जावन रचयल्लो, पूण आदां वरवीं आमी हर एकलीं पातकी जाल्या. देवा थंय कितेंच उणें ना, देवान रचल्यां ती कितेंच उणें ना. पूण आज आमी म्हणटा देव आसा जाल्यार कित्याक वायट घडून आसा. वय वायट घडून आसा कित्याक म्हळ्यार हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा. पूण आमी हर एकलीं कोण जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता तीं सगळीं देवाचीं भुरगीं जाल्यां. वय जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्यार मात्र सर्गींच्या राजाक वचूंक साध्य भाव भयणीनो. आनी सर्गींच्या राजाक आमी हर एकल्यांनी वचाचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. आमी 7 जाणां जायचे आनी तारण जोडीचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आज पेंड्यो बांदून आमकां त्या उज्याक ससनाच्या उज्याक लासूंक न्ही बापाची खुशी, बगर आम्हा सर्वांनी फळादीक जावन बरें बी जावन देवान ओंपलें तें बरें बी आमी घेवन जेजू क्रिस्त म्हणलें बरें बी घेवन तें उतार आमचें थंय मास जावन तें फळ आमचें थंय येजें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. पूण आमकां विंचोवन दवरल्या भाव भयणीनो, आमच्या मुखार विंचोवन दवरल्या उजो आनी उदक आमच्या मुखार दवरलां. तुका कितें जाय तें तुका दिता म्हणून सांगलां. वय जिवन आनी मरण तुज्या मुखार आसा. नेर ओंपूंक सोडचो जाल्यार हांवेंच, कित्याक हांव थंयसर आत्मीक रितीन संवसारांत बुडून वेताना आत्मीक रितीन निदेक हांव वेता आसतना खंडीत थंयसर नेर ओंपूंक सोडचें, दुस्मानाक सोडचें. आमच्या मतींत आमी आमच्या संवसाराच्या राटावळी वरवीं आमी आत्मीक रितीन न्हिदून पडटा आसतना थंयसर दुस्मान येवन नेर ओंपता आनी तें नेर जावन आसा पाताक. आनी पातकी सैम जेजू क्रिस्ता थंय आयल्यार मात्र काडूंक शकता. आनी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरतना आमी बरें बी जाता आनी बरें बी जावन फळादीक जायचें म्हणून बापाची खुशी. आमेन.